सर पण एक जेन्ना तुम्ही जेन्ना सुरवात केल्ली पळय नॅचरल कलर करपाची तेन्ना मार्केटान ऑलरेडी डिफरंट कलर्स येताले तेन्ना फर्स्ट ऑफ ऑल तुमकां सेट जावपाक कसो टायम लागलो म्हणल्यार तांकां एक बिलीव कशें जालें कित्याक एक्चुअली हांगा कलर आसता एक नॅचरल कलराक असो कलर येवप पॉसिबल जायना सर म्हणजे येल्लो सारको येल्लो कलर तो तसोच दिसता म्हणजे तुम्ही कशें कंपेर केले किंवा कशें थंयसर काय कितें जालें कशें असले हे जे कलर असले पळय मार्केटान जेन्ना आमी स्टार्टिंगाक जेन्ना घेवन गेले तेन्ना म्हणटाले हे कलर कोण घेतलो अशें म्हणटाले पण कशें असलें ना हांव एक पर्यावरण क्षेत्रांत काम करता हे लोक म्हाका वळखताले त्या टायमार आमी आमचे लेबल लायताले आनी लेबल लायल्या उपरांत कितें जातालें सूर्यकांत गांवकर हे नांव असलें पळय ते पळोवन लोक रंग मागताले कळ्ळें म्हणजे म्हाजो विश्वास असलो पळय तो लोकां पर्यंत पावोवपाचो हांवें काम केलें आनी सगळ्या शॉपांचेर हांव दवरिना अजुनूय तशें सगळ्या गोंयान ओपन फॉर ऑल ना ते कशें आसा काही मोजक्या शॉपांचेर जे म्हाजे लायक मायंडेड आसा जे म्हाका आमचे कोण तरी परेचे व्यक्ती आसा नाजाल्यार जेका विशय एनवायरमेंटचो पडटा अशेच व्यक्ती म्हाका रंग आपल्या कडेन दवरपा खातीर मुद्दाम मागयता आनी तेंच्याच कडेन हे रंग आसता आनी हे रंग आमी कशे करता केल्या उपरांत तेंच्यांनी आतां बगले न्हू मागीर कोणी हे रंग ते सांगता तेंकां डिफरंट मार्केटांतल्या रंगात भितरलो आनी ह्याच्यातलो फरक कितें हितून आमी परफ्यूम कसलो यूज करिना काय ना हे सगळे तेंकां डिटेल्स सांगून दिता